न्ही, काल काल एसेंब्लीन पळय कितें जालां तें आमचे सिनियर जे मिनिस्टर्स आसा नाजाल्यार एमएलएज आसा, तांणी सांगलाच की इतल्या तांच्या वर्साच्या हातून this is the first time म्हणटा ते एसेंब्लीन कोण तरी येवन प्लेकार्ड्स दाखोवपाक हें जाल्या. प्रोटेस्ट करप हो सगळ्यांचो डेमोक्रेटीक रायट, पूण प्रोटेस्ट करपाक आनी ते मांडपा खातीर वेगळी वेगळी फोरम्स आसता. आतां आझाद मैदानाचेर तुमी करताले तो पर्यंत ते ठीक आशिल्ले, पूण थंय येवप आनी प्लेकार्ड्स दाखोवप, म्हाका दिसता this is unwanted आनी कशेंच एक्सेप्ट आमी करूंक शकना. फाल्यां कोणूय सपोज थंयच्यान तांती हाडलें, नाजाल्यार बाटली हाडली, नाजाल्यार चप्पल काडून मारलें वयल्यान जाल्यार ताचे कोण जबाबदार? फाल्यां कितें बॉम्ब उडयलो जाल्यार कोण जबाबदार? सो म्हाका दिसता हें जें काल पळय कृत्य जालां तें म्हाका दिसता is totally unacceptable. आमी ऑनरेबल सीएमाक सांगलें, हाजेर स्ट्रिक्ट एक्शन जावपाक जाय आनी असले प्रिसिडन्स परत जावपा जायना. आज आमी ओगी रावले जाल्यार हो परत कोण तरी आनी कोण प्रेसिडेंस करतलो. त्या खातीर म्हाका दिसता ऑनरेबल स्पिकराचोय निर्णयान आमी रावल्या आनी म्हाका दिसता ऑनरेबल स्पिकरूय ताजेर योग्य तो निर्णय घेतलो. पूण काल जें जालें ताजेर आमी सगळे निशेध करता आनी हें परत घडपाक जायना एसेंब्लीन तरी, अशें म्हाका सांगूंक दिसता.